गोंय मुक्त जावन आमकां 60 वर्सां जाली, पूण ह्या 60 वर्सांनी आमकां कितें मेळ्ळें? आमचो ओपिनियन पोल जालो, आमकां स्टेटहूड मेळ्ळें, पूण ते सगळ्याचो आमी रिस्पेक्ट दवरलो काय? आमी तेचो व्हॅल्यू दवरलो काय? आमच्या जाणट्यांनी जे पोर्तुगीजा विरुद्ध लढो दिवन, हुतात्मा जावन, शहीद जावन, सॅक्रिफायसीस दिवन, सगळे त्रास काडून आमकां जे मुक्त केले, त्या मुक्तेचो आमी व्हॅल्यू दवरलो काय? हे सगळे प्रश्न जर आमी चिंतपाक गेले आनी तेचेर आन्सर जर आमी फायंड आउट करपाक गेले जाल्यार एकूच कळटा की ना, आमी तेचो व्हॅल्यू दवरूंक ना, आमी तेचो रिस्पेक्ट दवरूंक ना. आयज इतलें गोंय आमकां आमच्या जाणट्यांनी दवरलें, जाणट्यांनी आमकां मुक्त करून दिलें, ते गोंय राखपाक आमकां जालें ना. गोंयान जे गोंयकार आसा तांकां राखपाक आमकां जालें ना. जे गोंयकार गरीब आसा, ज्यांचो आवाज आयज कोण आयकना, तांकां लागून आवाज काडपाक आमकां इतलीं वर्सां जालें ना. हेकाच लागून रेव्होल्युशनरी गोंयचो जन्म जालो की आमचें गोंय राखपाक जाय, आमच्या गोंयकारांक आवाज दिवपाक जाय, आमची आयडेंटिटी, आमचें अस्तित्व राखून दवरपाक जाय फुडल्या पिळगेक लागून, फुडल्या आमच्या जनरेशनाक लागून. आनी हेच करतना रेव्होल्युशनरी गोंयस गेली 7 वर्सां कंटिन्युअस लोकां मदीं काम करीता. आयज जर आमी पळयत, आमी इतले पॉलिटिकल पार्टींक मतां मारली, MGPक मारले, UGPक मारले, त्यानंतर काँग्रेस येयली, BJP येयली, गोवा फॉरवर्ड येयली, आम आदमी पार्टी येयली, पूण हे पॉलिटिकल पार्ट्यांनी गोंयकारांक खरोच न्याय दिलो काय? गोंयकारांक खरेंच जस्टीस दिले काय? गोंयकारांक लागून कायदे केले काय? गोंयकारांक लागून पॉलिसी केले काय? हे सगळे प्रश्न, हेचे आन्सर जर आमी आयज चिंतपाक गेले जाल्यार परतून येता ना. ह्या पॉलिटिकल पार्ट्यांनी फक्त आपलें राजकारण केलें, फक्त मायग्रंटांक गोंयान हाडून तांकां वोटींग कार्डां दिली, तांकां गोंयचे जागे दिले, तांकां गोंयचे नोकऱ्यो दिले, गोंयचे धंदे दिले, गोंयकारांची नांवां दिली, गोंयकारांचे अस्तित्व तांकां दिलें, आमचो कल्चरल जिनोसायड केलो. आमी मत मारता आनी सुशेगाद रावता. 5 वर्सां आमी तेचो विचार सुद्दां करिना की आमी मत मारल्यार तेचो परिणाम कितें जाला, तेचो रिजल्ट कितें जाला, तेचे कॉन्सिक्वेन्सीस कितें जाला. आमी जे 1 मिनटाक जे मत मारता, भितर वचून जो 2 सेकंडांक जो आमी बटन दामता, तो बटन आमचें फ्युचर डिसायड करता, तो बटन आमचें भविश्य डिसायड करता. आमी खंय रावतले, कशें रावतले, कितें आसतलें, जमनीचें प्रायस कितें आसतलें, आमकां नोकऱ्यो मेळटले काय ना, आमकां हेल्थ कॅर फेसिलिटी मेळटले काय ना, आमकां उदक घरान मेळटलें काय ना, आमकां बरे रस्ते मेळटले काय ना, आमकां लायटीचें बील कमी येतलें काय ना, आमच्या चेडवा बायलांक सेफ्टी मेळटली काय ना, आमच्या पर्यावरण साल्वार जातलें काय ना, आमचे बीच क्लीन उरतले काय ना, आमचे ट्युरिझम सस्टेनेबल आसतलें काय ना, आमची मायनिंग सस्टेनेबल आसतली काय ना, आमचे रेंवकारांक जस्टीस मेळटलो काय ना, आमच्या टॅक्सीकारांक जस्टीस मेळटलो काय ना, आमच्या बाजारांत बसता ते बायलांक जस्टीस मेळटलो काय ना, तांकां बाजारांत बसपाक जागो मेळटलो काय ना. हे सगळें थारयता आमचें मत. आमी जो बटन दामता, तो बटन तितलो इम्पॉर्टंट आसा. हो बटन आमचें लायफ थारयता. आमच्या लायफाचे डिसिजन त्या बटनाचेर आसता. इतली वर्सां तो रॉंग बटन दामून दामून आमी हे काँग्रेस, BJP, MGP, आम आदमी पार्टी, गोवा फॉरवर्ड, हे सगळ्यांक मतां मारीत रावले, हांकां निवडून हाडीत रावले. हेंच्यांनी कितें केलें? फक्त गोंय भायल्यांक विकलें, फक्त गोंय देल्लीकारांक विकलें, फक्त गोंय बिल्डरांक विकलें. गोंयान फक्त बस्ती हाडले, तांकां वोटींग कार्डां दिली, तेंची वोटींग कार्डां वाडयलीं, तांकां गव्हर्मेंटाचे सगळे स्किमी दिले, आमचे जमनी, धंदो, सगळे नोकऱ्यो सगळे काडून दिले. हे खंय तरी बंद जावपाक जाय. आमचें अस्तित्व जर आमकां टिकोवन दवरपाक जाय जाल्यार आमकां विचार करपाक जाय. पयलीं आमी विचार करपाक जाय की आमच्या फुडल्या जनरेशनाक, फुडल्या आमच्या पिळगेक गोंयान जमीन मेळटली काय ना, जागो आसतलो काय ना, ताका रावपाक खंय तो रावतलो, गांवांत ताका जागो आसा काय ना, कोमदाद जागे जे आमच्या जाणट्यांनी राखून दवरलेले ते आमकां उरला काय ना. आन्सर परतो एकदा येतलो ना. कित्याक? आमी रॉंग मनशांक, रॉंग पार्टीक मत मारीत रावले. जेंकां नॅशनल पॉलिटिकल पार्टींक तांकां दिसता की गोंय एक 2 सिटाचें राज्य, बारीकशें राज्य, हितून कितें आहा, 3rd क्लास ट्रिटमेंट आमकां मेळटा.
आणि जे रिजनल पार्टी हेच्या पयलीं आसले ते सगळे पॉलिटिकल पार्टीज जे आसा रिजनल पार्टीज ते सगळे नॅशनल पॉलिटिकल पार्टी वांगडा गेले, तेंच्या वांगडा सेटिंगां केले, आपली बॉल्सां भरली, आपली पार्टीक फंडींग हाडलें, आपली पार्टी म्हणजे आपणाक स्वताक साल्वार केले, पार्टी ग्रो जावंक ना. पूण ते आयज खंय तरी मिनिस्ट्रीन आसतात, कॅबिनेटान आसतात, तेंच्या वांगडा आसता आनी जे कोण ना ते बोवाळ मारतात परते तेंच्या वांगडा वयता. हें राजकारण आमकां बदलपाक जाय. हें राजकारण फक्त तुमच्या एका बटनाचेर बदलतलें. तुमी जेन्ना तो बटन दामता तेन्ना कोणूच तुमकां पळयना. तो बटन दामता तेन्ना ते सिक्रेट वोटींग आसता. तुमकां कोण विचारिना तूं कोणाक वोट मारला का, तुका कोण पळयना तूं कोणाक वोट मारता ते. पूण तरी आमी भियातात. खंय तरी ते नोटी आमकां माल पडटात. ते खानार हात दवरून भाई बाबा आई करता ते आमकां माल पडटा. जे इलेक्शना कडेन आमकां फुगड्यो घालपाक लायता, आमकां घुमटांची आरती करपाक लायता, आमकां राजकारण करपाक लायता, आमकां गळ्यान पट्टे घालून भोंवपाक लायता, हें सगळें आमची वाट लायता. आयज आमकां जाय जाल्यार नोकऱ्यो, आमचो नरकासूर आमी करतले, आमचो टोर्नामेंट आमी करतले, आमचो क्रीब आमी करतले, आमच्यो फुगड्यो आमी दवरतले. हे राजकारणी आमकां कित्याक जाय? कित्याक आमकां तेंच्यांनी लाचार केला, आपल्या पांया कडेन हाडून हाडून आमच्यो नोकऱ्यो भायल्या लोकांक विकल्यो, आमची मतां भायल्या लोकांक दिली, आमचे वोटिंग कार्डां भायल्या लोकांक दिली, आमचे सगळे रायट्स काडून भायल्या लोकांक दिले, आमचे जमनी काडून भायल्या लोकांक दिले. ज्या जमनीची किंमत आयज 5 लाख रुपये आसपाक जाय तीच जमीन आयज आमकां 25 लाख 30 लाख 40 लाख रुपयान घेवची पडटा. आनी आमच्या कडेन ताकद ना. ज्या फ्लॅटाची किंमत 20 लाख 25 लाख 30 लाख आसपाक जाय तोच फ्लॅट आयज 70 लाख 80 लाख रुपया जाल्लो आसा. विला आनी बंगलो घेवपाचो तर गोंयकारांनी चिंतपाचेच ना. म्हणजे आमच्याच गोंयान आयज जमीन घेतलो जाल्यार आमच्या कडेन पयशे ना, आमच्याच गोंयान एक फ्लॅट अपार्टमेंट घेतलो जाल्यार आमच्या कडेन पयशे ना. जाल्यार आमी हे 60 वर्सान ह्या राजकारण्यांक ह्या पॉलिटिकल पार्टींक निवडून हाडून मेळे तरी केले, कितें तरी केलें आमी, आमकां तेंच्यांनी दिलें तरी कितें? अजूनय कन्फ्युज्ड? कसले कन्फ्युजन? ह्या बीजेपीक मतां मारपाची काय, काँग्रेसीक मारपाची काय, आरजीक मारपाची? हे सगळ्यांक मतां मारून तुमी पयल्ले आसा. ह्या सगळ्यांचे राजकारण तुमी पयल्ले आसा. ह्या सगळ्यांनी आमकां कशें फोंडान घातला ते आमकां पयल्ले आसा. ह्या सगळ्यांनी आमकां कशें फोटोवन देवाक फोटोवन पार्ट्यो चेंज केला ते पयल्ले आसा. आमचे भुरग्यांचे कार्यकर्त्यांचे झगड्यो लावन आपूण एकठांय रावन मजा मारून एका ताटान जेवन वांगडा रावन वांगडा पार्टी फॉर्म करून वांगडा सरकार करून हे सगळें बरें जाल्लें आसा. पूण आमी हेंका लागून वायटपणां घेवन आमी फोंडान पडलेले आहा. हे राजकारण बदलपाक जाय. हे राजकारण बदलपाकूच रेव्होल्युशनरी गोंस येयल्ली आसा. रेव्होल्युशनरी गोंसाची स्थापना जाल्ली आसा. 2022 आमी इलेक्शन कंटेस्ट करून 10% वोट शेअर काडलो. लोकांक 1 रुपया दिनासतना आमी मतां मेळ्ळी. 92,000 प्लस मतां आमकां मेळ्ळी. लोकांनी आमकां आमचेर विश्वास दवरलो, आमकां मोग दिलो. आतां आमी परते लोकसभा इलेक्शनाक रावता. आमी गोंयकारांक लागून रावता, आमच्या गोंयकारांच्या अस्तित्वाक लागून रावता, आमच्या हक्काक लागून रावता, आमच्या आयडेंटिटीक लागून रावता. सो तुमच्या सगळ्या गोंयकारांचो आमकां साथ जाय. विचार करूं नाका. आनी चिंतपाची गरज ना की आमी काँग्रेसीक मतां मारूंक काय बीजेपीक मारूंक काय आनी कोणा मारूं. आतां पर्याय आहा तो फक्त आरजी. बाकी सगळ्यांक ट्रायड एंड टेस्ट केल्ल्या. सगळ्यांनी गोंयकारांक अक्षरशः फोंडान घातलेले आसा. गोंयकारांक गोंयान रावपाची लायकी ह्या राजकारण्यांनी आमची दवरूंक ना. सादो गोंयकार कोण तो डिफायन करूंक ना. भायल्या लोकांक गोंयकार केले आनी आमकां आयज भायले केले. हे राजकारण आमी बदलुया. गोंयकारांचो आवाज संसदेन पावोवया. गोंयकारांचे जे प्रश्न आसा ते संसदेन पार्लिमेंटान वचून मांडुया, तेजेर सोल्युशन काडया आनी गोंयकारांक जस्टीस दिवया. देव बरें करूं. उजो.